गोंय काळे करतल्या कोळसो येरादारीक विरोध करपाक आतां आरजीपी रस्त्यार देंवपाची आसा। गांवांत वचून जागृताय करतले आनी व्हडल्या उद्योगपतीक लागून भाजपाक गोंयचो कसो सत्यानाश करपाक फुडें चल्ला ते लोकां मेरेन पावयतले, विरेश बोरकारान सांगलें। चांदूर, वेळसांव, नेवऱ्यां, मुरगांव सगळ्या कडल्यान डबल ट्रॅकिंगाक विरोध चल्ला। कोळसो गोंयांक तारक न्हय तर मारक आसा हे तेन्नाचो भाजपाचोच मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार सांगतालो। तो व्हिडिओ हालींच सगळे कडेन व्हायरल जाला, पूण सध्याचे मंत्री आनी मुख्यमंत्री कोळशाच्या येरादारीक येवकार दितात। आरजीपी हाचो खरसाणेन विरोध करता। सगळ्या पक्षांनी कोळशाक विरोध करपाक एकठांय येवपाचो उलोय तांणी मारला। कितलेशे व्हिडिओज तुम्ही पळयता आसतले सोशल मिडियाचेर व्हायरल जातात, आमी ते पळयला की जेन्ना मनोहर पर्रीकारान स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलेले की हो जो कोळसो आसा हो कोळसो चड वाडोवपाचो ना, हो कोळसो बंद दवरपाक जाय, कारण हेका कितलेशे लोकांक हानी जाता। आनी तेंचे लेटर जे आसा हे लेटर तेणें बरोवन दिल्ले, जो लेटर क्लियर कट डायरेक्ट करता की कोळसो वाडपाक जायना। आयज हे तेंचे आमदार जे आसा हे बीजेपी मनोहर पर्रीकार आमचो भाई हे ते म्हणटाले ते आयज अशें बोलून दाखयता की बाबा मनोहर पर्रीकारान कांय सांगना म्हणून आमकां हो जाय। आयज ते स्थानीक आमदार अशें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सोदता की कोळशाच्या बाबतींत आमकां कांयच हें ना। हांव इतलेंच सांगपाक सोदता, तुमचे मुरगांव एरियेन आयज कोळशाक लागून कितलेशे जाणांक जो डिजीज जाता, कितें हेल्थ हॅजर्ड्स जाता, हेजे बाबतींत तुमकां निश्चितपणे खबर आसतलें, पण हें वाडत चल्लेलें आसा। आनी आयज तुमी अशें दिसून येता की प्रत्येक गांवांनी हाडपाक सोदता, प्रत्येक गांवांत हो कोळसो जो पावतो आमच्या नेवरा गांवांत वचून आयज तुमी स्टेशन हाडपाक सोदता। क्लॅरिफिकेशन सीएमान दिल्लें की हें जावचें ना म्हणून, पण हें जालें। आतां अशें जाल्लें आसा जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्ले आमी पळयता की एक प्रोटेस्ट चांदोर गांवांत एक मोठो प्रोटेस्ट जाल्लो आनी त्या टायमार दिगंबर कामत, संकल्प, रेजिनाल्ड अशे कितलेशे आमदार जे आसा ते आमदार त्या प्रोटेस्टाक गेले आनी सपोर्ट केलो। आयज तेच आमदार हे सायडीन पावले, तेच आमदार बीजेपीन आसा, ते आमदार आयज कित्याक ओगी आसा। असो जेन्ना स्टेटमेंट येता आनी असो जेन्ना निकाल आवट जाता, आयज मुखेलमंत्री एक आपणाचो स्टेटमेंट पसून आवट करपाक रेडी ना। तो म्हणटा तो अजून पर्यंत क्लिअरिफिकेशन दिना की असो हो जो स्टेटमेंट जो काडलेलो आसा त्याच्या बद्दल की कोळसो आमी हाडपाचे ना, कोळसो आमी बंद करतले। तो म्हणटा की कमी प्रमाणात येतलो, कसलो कमी प्रमाणात कितलो येतलो हेजो कांय एक हे ना। आतां येयले आमी सगळे मेळून आमी अवेरनेस हे करपाचे फर्स्ट हे प्रायोरिटी आसा आनी गांवांनी वचपाची हो व्हेरी इम्पॉर्टंट। आमी मानता की गांवच्या लोकांक ते अवेरनेस जावपाक जाय, ग्रामसभेत ते अवेरनेस जावपाक जाय। आमी ऑलरेडी हेच्या पयलीं ग्रामसभेत रेजोल्युशन घेतलेली आसा की जे कोळसो ट्रान्सपोर्टेशन डबल ट्रॅकिंग हे नाका म्हणून अशे कितलेशे ग्रामसभेनी जाल्ले आसा। सो आमी हे अवेरनेस फूल फ्लॅश करतले, ऑल ओव्हर गोवा करतले आनी विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून करपाक जाय। आमकां तर दिसता की हो जो कोळसो आसा हे खंयचोय पक्ष आसूं, खंयचोय हे आसूं, तेंच्यांनी हेका विरोध करपाक जाय। आयज बीजेपी हेका इनडायरेक्टली आनी डायरेक्टली तेका सपोर्ट करता, तो फुडें व्हरपाक सोदता। तेंकां फक्त आपणाची पयली भाजपाक जाय। ह्या कॉर्पोरेट लॉबी जो माफिया लॉबी जाल्ली आसा कोळशाची तेंकां सपोर्ट करपाक जाय। जो अदानी जावं जिंदाल हे लॉबिंग करता आनी कशें ट्रान्सपोर्टेशन करता हे सगळ्यांक खबर आसा, हे एक्सप्लेन करपाची गरज ना। सो हेंच्या विरोधात हो लढो फुडें आनी तीव्र जातलो।